किर्तन 63. देवाचो अत्रेग. देवा म्हज्या देवा, तुका हांव सोदून आसा. तुका म्हजो आत्मो तानेता. सुके करडे उदक नातलेले धरणी भाशेन म्हजी कूड तुका अत्रेगता. देखून तुजी पदवी आनी महिमा पळोवंक तुज्या पवित्र स्थानांत हांव तुजेर नदर लायता. तुजो मोग जिवा प्रास चड मोलादीक. म्हजे ओंठ तुजी स्तुती करतात. जीणभर हांव तुका वाखणटलो. तुज्या नांवान म्हजे हात उबारतलो. रुचीक जेवण जेवलेले परी म्हजो आत्मो धादोशी जातलो. उल्हासीत ओंठांनी म्हजें तोंड तुजी स्तुती करतलें. म्हजे खातीर तुजो उगडास करता. रातच्या पहाऱ्या वेळार तुजे विशीं नियाळ करता. कित्याक तूं जावन आसलोय सदांच म्हजो आदार. तुज्या पाकाट्यांचे सावळेंत हांव उल्हासतां. म्हजो आत्मो तुका लागून रावला. तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळटा. पूण म्हजो जीव काडूंक सोदतात ते धरणीच्या पाताळांत पडटले. तालवारीचे अधीन तांकां करतले आनी ते कोल्यांची शिकार जावंक पावतले. तेन्ना राय देवा थंय संतोसतलो. ताच्या नांवान सोपोत घेतल्यांक मान मेळटलो. कित्याक फटकिऱ्या मनशांची तोंडां दामतलीं. आमेन.